मार्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील ही नंबर 1 कावन्सील आसा आनी ह्या कावन्सिलांत गेले 5 वर्सां हांव सतत पळयत आसा की कामगारांचो पगार डिले जाता, एडमिनिस्ट्रेटीव फंक्शनींग, फायनान्शियल फंक्शनींग आनी अशा खूब पद्दतीचे फंक्शनींग जेन्ना पळोवपाक येता त्या वेळाचेर मागीर ते वेरियस माध्यमांतल्यान त्या वेळाचेर अशें दिसलें की समथींग हॅज टू बी चेंज एंड इट इज नॉट एकदम चेंज जावप बरोबर ना, पण एक कितें तरी एफर्ट्स करपाक जाय आनी एक मनात इंट्रस्ट आयलो आनी आमच्या वोटरांनी आमचे बरे हितचिंतक आसा तांणी सांगलें की तुमी नॉमिनेशन भरात म्हणून मार्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील टू बी एज एन गूड रेवन्यू जनरेशन. हांगा वास्कोत पळयल्या गेल्यार अडानी आसा, जिंदाल आसा, पोर्ट आसा, अनेक तरे एअरपोर्ट आसा, गोवा शिपेट आसा, अशा पद्दतीचे आसतना सुद्दां वास्को म्युनिसिपालिटी इज लॅकिंग बिहायंड फॉर एन फायनान्शियल प्रॉब्लेम्स. This problem has to be sorted out, and if this problem has to be sorted out, then definitely good people should come for a Marmugaon Municipal Council, and people should decide the good candidate. Marmugaon Municipal Councilat येवपाक जाय. ह्या मुरगांव जशें पयलीं रेवेन्यू जनरेशन कसो करप, फॉर एग्जाम्पल मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलच्यो बोर्जीस बिल्डींग, कोसंबे बिल्डींग, गोसाल्या बिल्डींग, अशे कितल्योश्योच बिल्डिंगी आसा विच आर गोइंग टू बी कोलॅप्स नाव. इट हॅज टू बी न्यू बिल्डींग येवपाक जाय. द वे ऑफ रेवन्यू जनरेशन जावपाक जाय. सो म्हाजें एकूच मत आसा, लोकांचें सगळ्यांचें मत आसा की ह्या मार्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील बरे कॅन्डिडेट निवडून लोकांनी दिवपाक जाय आनी बरे कॅन्डिडेट निवडून दिल्या उपरांत बरी कंटिन्युअसली स्टेबल म्युनिसिपालिटी आय मीन एक 5 वर्सां खातीर बरो चेअरपर्सन, बरे कावन्सिलर, काम करपी कावन्सिलर, डेडिकेटेड कावन्सिलर, हार्डवर्किंग कावन्सिलर असल्या उपरांत ऑफिसर्स, गव्हर्मेंट ऑफिसर्स मागीर कोणीय आसूं ते सगळे बरे फंक्शनींग करतले अशें म्हाका दिसता. म्हणून हांव मुद्दाम गेली 40 वर्सां ह्या समाज सेवेचें काम करीत आसा, पण केन्ना विचार करूंक ना. म्हजी मिसेस कावन्सिलर आशिल्ली, वायस चेअरपर्सनूय आशिल्ली. आमी अनुभव आसा आमकां ह्या म्युनिसिपल कावन्सिलाचो आनी ते अनुभवाचो एक लोकांक फायदो जावचो. आनी आतां ग्रोनअप जाल्या उपरांत, भुरगीं ग्रोनअप जाल्या उपरांत समाज सेवा कशी करप ती नगरसेवक जाल्या उपरांत त्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत पावप, म्हणून हांव ह्या रिंगणात उतरलेलो आसा. हांव आतां नॉमिनेशन फॉर्म भरलेले आसा वोर्डाक लागून. आतां आमकां ते 27 वर्सां जालीं थंय. पूण आमचें कितें तें आमकां खबर आसा न्हू कितें तें. आतां दुसरे कोणूय येयले ते आमचे कामां करतले म्हण आमकां ते कांयच खबर ना, करतले काय ना करतले ते. तेन्ना म्हाजो प्रितम केलुस्कर तुमकां खबर आसा, तो म्हाजो चेडो. तेणी त्या वार्डाक कितें कितें केल्लें आसा. आतां लॉकडावनान तेणी सॅनिटायझर केलें, फॉगिंग केलें आनी बारीक बारीक लोकांची कितें कामां आसल्यार तो घरांचे खाता पिता थंयचो धांवतालो काम लोकांची कामां करूंक. तेन्ना ताका खूब जाणांचो सपोर्ट येयलो. कितें प्रितम तूं आमकां सपोर्ट करता मरे मातसो काय म्हणून. तेन्ना हांवें कितें म्हटलें एका ताका सपोर्ट करच्या पेक्षा हांवूच उबें रावता न्हू. पूण हांव सद्या आतां फुडें सरला. आयज हांव वॉर्ड नंबर 8 फॉर्म भरलेले आसा. वॉर्ड नंबर 8 जो आसा तो जनरलूच वॉर्ड आसा, तरी पण आमी दादल्यांक फायट करूंक आमी मुद्दाम जे आमचे पॅनल आसतले काँग्रेसाचे पॅनल पार्टी वायज ना, तरी पण आमचे जे पॅनल आसा तेजे वरसून आमी 3 लेडीजां खातीर आमी जागो हे केला. सो आमी जनरल वॉर्डानूच सगळ्यांक फायट करून दाखयतली. तर आनी तुमी जाणत आसतली की म्हाजो घोव जो संकल्प आमोणकर आसा आनी हांव एवरी टायम सोशल वर्कांनी आसतातूच. सो हांव लोकांची खुबशीं कामां केल्लीं आसा. हेज्या फुडें बीन आमकां लोकां खातीर सेवा करपाची आसा. सो हांव जे लोकां खातीर 8 नंबर वॉर्डान रावलेले आसा. कावन्सील इलेक्शन्स सगळ्यांक खबर आसा 21 तारखेक जाल्लेले आसा. वॉर्ड नंबर 12 ह्या वॉर्डान सतत हांव 20 वर्सां जालीं हांव त्याच वॉर्डान काम करता. अशें केन्नाच पळोवंक ना की ज्या जाग्यार वॉर्ड समज म्हाजो लेडीज जालो किंवा एसटी जालो की हांव दुसऱ्या वॉर्डान जम्प जावंक ना. हांव म्हाज्या वॉर्डाक लागून आयज 20 वर्सां काम जालें आनी 25th टर्म हांव कावन्सिलान प्रवेश करता फॉर्म भरून. म्हाजें एकूच सांगपाचो हेतू आसा की आमी जे बसलेले आसा, हांव जो इलेक्टेड कॅन्डिडेट भरलेलो आसा, कॉन्टेस्ट करपाक भरलेलो आसा, फक्त हांव म्हाज्या वॉर्डाचे जनतेक लागून काम करपाक भरलेलो आसा. हांवें 20 वर्सां खंयसर ऑपोजिशन पडलो किंवा हांव कावन्सिलर म्हणून नासलेलो तरी आसतना हांवें सोशल वर्क हे कार्य चालू दवरलेलें आसा. लेडीज वॉर्ड जाल्लो तेन्ना लेडीज कॅन्डिडेटाक सपोर्ट केलो. जेन्ना अशें सुचोवंक ना की म्हाजो लेडीज जालो म्हणून हांव दुसऱ्या वॉर्डान कॉन्टेस्ट केला. म्हाका एकूच वायट दिसता आनी बरें दिसता एके वटेन, कित्याक म्हाज्या वॉर्डान
हांव कॉन्टेस्ट करता तेचे म्हाज्या अगेन्स्ट लास्ट काँग्रेसचो कॅन्डिडेट बाब सैफुल्ला खान जो असेंब्ली कॅन्डिडेट म्हाज्या अगेन्स्ट कॉन्टेस्ट करता आय एम प्राऊड कित्याक हांव सुद्दां एक त्या लेवलाचेर कॉन्टेस्ट करता कशें दिसता म्हाका एटलिस्ट तो काँग्रेसचो कॅन्डिडेट सेकंडली आनी एक हा कॅन्डिडेट तो तृणमूल काँग्रेसचो पार्टीचो एक कॅन्डिडेट आसा अमिनुल्ला हे दोन कॅन्डिडेट असेंब्ली कॅन्डिडेट आनी तेंच्या अगेन्स्ट कॉन्टेस्ट करता हांव म्हाका दिसता समज हांवें म्हाज्या वॉर्डान बरें कार्य केल्लेलें आसा जाल्यार म्हाका हेजी म्हाजी जनता आहा ती म्हाज्या फाटल्यान रावतली आनी बरो कौल म्हाका दितलो आयज हांवें फॉर्म भरला पयलीं म्हाज्या वॉर्डान वॉर्ड नंबर 16 म्हाजी मिसीस रोशना बोरकर कावन्सिलर आसलेली आनी गेल्या 15 वर्सां कांय काम जावनाशिल्लें जें आतां घडोवन हाडलां हांव लोकां कडेन इतकेंच मागता म्हाका म्हाज्या कामाची पावती तरी दिवची आनी इतलेंच सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा आमकां मर्मगांव टोटल 64 कॅन्डिडेटांनी नॉमिनेशन्स फायल केल्ली आसा टोटल 64 आनी पयलीं 3 आयलीं सो टोटल 67 कॅन्डिडेट्स फायल्ड देयर नॉमिनेशन्स एज ऑफ नाव सो फाल्यांचो टायमींग कितें आसतलो आनी फाल्यां एज डिक्लेअर्ड बाय द स्टेट इलेक्शन कमिशन इट इज सेम टायमींग दॅट इज फ्रॉम 10 to 1 and up to 1 whoever comes they will be given tokens you can come and consider आफ्टर वन इफ एनीबडी कम्स दे वोंट बी No, after 1 we cannot allow, but up to 1 we will go and we will make an announcement. आणि जे कोण आसा तांकां आमी टोकन नंबर्स दितले जर कोण थंय भायर उबे आसा नियर अवर ऑफिस फॉर फायलिंग नॉमिनेशन दे वील बी गिवन टोकन नंबर्स एट 1 and they all will be considered. But after 1 if anyone comes to the office as per the timing schedule given by the commission we will not consider.